हांव आसा आतां तामोशाच्या शेतान। तुम्ही पळोवंक शकता अवकाळी येयल्ल्या पावसाक लागून आमच्या तामोशाच्या शेतकऱ्यांचे कितलेशे नुकसान जाल्या। हांगा भात शेती जी आसा ती उदका पोंदा गेल्लेली आसा। भात लोकांक काडपाक मेळ्ळें ना आनी ते भाताचे जे तण आसा ते आख्खे तण भिजोन गेल्लेले आसा। हांवें सगळ्या शेतकऱ्यांच्या मळ्यांतले हे केल्ले शेटींग काडलेले आसा। पळोवंक शकता तुम्ही हांगा सगळे उदकान गेलेले आसा भात तेंचे। आणि जे तण जे आता जे गाई म्हशींक वर्सभर जे वापरपाचे ते तण पिड्ड्यार जाल्लेले आसा। आता गाई म्हशींनी वर्सभर हे तण कशे खावपाचे, हे भिजलेले आसा, हे तर आता ते खावपाक शकना। तर हांव मागता सरकारा कडेन हांकां ह्या शेतकऱ्यांक नुकसान भरपाई दिवपाची, जेणे करून तेंचे कितें तरी उदरनिर्वाह जावपाचो। हे भात इतले जे आता जेंच्यांनी केल्ले वांयगणी शेती ती आता उदकान गेल्लेली आसा। धन्यवाद। तामोशाच्यान हांव आसा तामोशाच्या शेतान जे अवकाळी पडलेल्या पावसाक लागून पळया शेतकऱ्यांचे कशें नुकसान जाल्लेले आसा। ते मळणी घालपाची उरल्या हांगासर लोकांची, आणि हे भात तशे पिड्ड्यार जाल्ले उदकान गेल्लेले आसा इतले भात लोकांचे। तशेंच भाताचे तण जे आसा ते सामके भिजोन गेल्लेले आसा। तुम्ही पळोवंक शकता हांगा हांवें तरेतरेचे व्हिडिओ करून धाडलेले आसा। हे सगळे तण उदकान गेले। हे तण जे शेतकरी आता हे पावसभर गाई म्हशीं खातीर चारो तेंचो ते आतां गाई म्हशींक पावसभर कितें दितले आता? हे तण भिजले, हे काय आता गाय म्हशी खावचे ना, पावसान पिड्ड्यार जाले हे सगळे तण। तशेंच मिरचीचे सुद्धा अवकाळी पावसान नुकसान जाल्लेले आहा। मिरची सुद्धा यांची पिड्ड्यार जाल्ली आसा। शेवटची जी मिरची काडपाची उरली ती सुद्धा पिड्ड्यार जाल्ली आसा। तरी हांव मागता सरकारा कडेन ह्या शेतकऱ्यांक नुकसान भरपाई दिवची, जेणे करून तेंचो कितें तरी थोडेशे तरी नुकसान भरपाई तेंची जावची। धन्यवाद। हे बिचारे शेतकरी तामोशाचे इतले त्रास करून हे शेती करता, पण हे निसर्गाक कोण कितें करूंक शकना। निसर्ग आसा, अवकाळी पावसान तेंचे नुकसान जाल्लेले आसा, कितलेशेच तरी नुकसान जाल्या। हे सगळे भाताचे तण गवत म्हणटा आमी तेका, हे गवत सगळे भिजोन गेल्लेले आसा। आणि मिरची रोपे आसा ह्या सायडीन, मिरची रोपे मिरसांगो सुद्धा काडपाक मेळना तेंकां शेवटचे। ते सगळे मिरची भिजोन गेले, सगळे उदकान गेल्ले आसा। उदक भरला पळय कितले शेतान। ही आसा परिस्थिती तामोशा गांवची। सगळे भात उदका पोंदा गेल्लेले आसा तामोशा शेतकऱ्यांचे। आतांच्या काळान एकतर कोण शेती करपाक पळयना, आणि ही शेती केली जाल्यार अशे निसर्गाचो प्रकोपच म्हणपाचो शेतकऱ्यांचेर। तरेतरेन वाठारांतल्यान हे भात गवत पडलेले आसा। भातय तेंचे उदकान गेल्लेले आसा। जे मळणी घालून भात तयार केल्ले पळोवंक शकता, मळणी घालून भात सायडीक काडले तेंच्यांनी, ते बीन उदकान गेले।